नमस्कार सगळे आमचे प्रेस भावाक वेलकम करता. आम्ही आज जमल्यात ते तुमकां आणि तुमच्या माध्यमांतल्यान सबंद काणकोण आनी गोंयभर कळोवपा खातीर की आमच्या काणकोणाक पयलेच फावट पयलो श्री चेतन मंजू देसाय लेदर बॉल T20 क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो आसा, जो सुरू जातलो 20 मार्च 2026 आणि तो सोंपतलो 12 एप्रील 2026 ह्या दिसा. आणि हो जावपाचो आसा निराकार ग्राउंड माशा हांगा. एक पयलेच फावट आमकां सांगपाक उमेद जाता की श्री चेतन मंजू देसाय हांणी इनिशिएटीव घेवन काणकोणच्या कांयशा भुरग्यांक जे पयलीं सावन क्रिकेटीचेर मोग करतात, क्रिकेट खेळटात आनीक वेगवेगळ्या संस्थांनी एसोसिएट आसात आणि खास करून क्रिकेट क्लबाच्या माध्यमांतल्यान तेंचें काम सुरू आसा, अशें कांयशा लोकांक घेवन सादारण एक म्हयने पयलीं एक ल्हानशी मिटींग घेतली आणि ताणें ठरयलें की क्रिकेटी विशीं जर तुमकां जर कितें जर उक्तोवपाचें आसा तुमी सांगात. तेन्ना आमचे कांयशे भुरगे जे क्रिकेटी खातीर खूब आनी खूब वावर करतात. तातूंत भितर खास उल्लेख करपाचो आसा तो म्हणजे आमचो किरण नायक गांवकार, जो बऱ्यांतलो बरो क्रिकेट प्लेयर आशिल्लो आनीक आज तो क्रिकेटी खातीर खूब आनी खूब योगदान आसा. ताजे उपरांत जे आमचे क्रिकेट सद्या खेळगडे खेळटात, म्हणजे आज सुद्दां प्रेसाक पळयतले संकेश भगत हांगा आसा, जो गोवा टिमीक स्पेशली खेळ्ळो आसा. समीर देसाय जो आसा आमचो सेक्रेटरी आसा, ऑर्गनायझींग कमिटी सेक्रेटरी आसा. शैलेश दुरे आसा, जो वन ऑफ द मेंबर ऑफ ऑर्गनायझींग कमिटी. अशें आनीक ते शिवाय आमचो अभिषेक भगत आसा, जो क्रिकेट खेळपी आनीक ताची स्वताची टीम आसा. ताजे शिवाय बाकीचे खुबशे अशे भुरग्यांनी एकठांय येवन तांकां रिक्वेस्ट केली की आमच्या काणकोणाक टेनीस बॉल क्रिकेटीचें वारें भरपूर व्हांवता, पूण क्रिकेटीक फिचर करपाक जाय आणि खास करून काणकोणचो टॅलंट जर मुखार येवपाक जाय जाल्यार लेदर बॉल क्रिकेट जो आसा, सीजन बॉल क्रिकेट जो आसा, तें जर सुरू जायत जाल्यार खुबशे बडी क्रिकेटर्स आमकां मेळपाक शकतात. आमी तेंचे प्रस्ताव दवरलो की आमकां काणकोणाक एक बरो टोर्नामेंट तुमी ऑर्गनायज करात आनी आमकां तो करपाक सपोर्ट करात. मॅन पावर जो आसतलो तो आमचे सगळो आसतलो अशें धरून. आनी ताणें आमकां इमिजिएटली कळयलें की तुमी चलात फुडें, काणकोणच्यान जर एक बरी सुरवात जाता क्रिकेटी विशीं धरून जाल्यार आपल्याक सदांच आवडटलें अशें धरून ताणें आमकां उतर दिलें. आनी ताज्याच आमी रिक्वेस्ट केली की तुमच्या नांवान आमी हो क्रिकेट टोर्नामेंट सुरू करता म्हणून. आनी त्या निमतान सगळे ठरतकच हो क्रिकेट टोर्नामेंट आतां सुरू जावपाचे वाटेर आसा. आज ताजें ट्रॉफी अनवेलिंग सेरेमनी आशिल्ली, ती तुमी सगळ्यांनी पळयली. तातूंत भितर सांगपाक उमेद जाता की आमी अदमास घालूं की कितले क्रिकेट टीम आमकां मेळटले काय म्हणून. उमेद जाता की आमकां टोटल म्युनिसिपालिटी आनीक सगळे पंचायती, काणकोणचे जितले पंचायती आसात ताचे मेळून टोटल 16 टिमी आमकां मेळ्ळ्यो आसात. एका टिमीक सादारण 18 प्लेयर, त्या शिवाय सपोर्ट स्टाफ असो मेळ्ळो आसा. म्हणजे ऑल टुगेदर 240 प्लेयर्स आयज आमकां ह्या सबंद टोर्नामेंटाक मेळटात. ह्या टोर्नामेंटाक खास आकर्शण अशें म्हणल्यार की जे भुरगे आयज तुमी सांगता की GCAच्या मार्फत भरपूर काणकोणा भितर वावर चालू आसा. एक ग्रावंड जर पळयत जाल्यार आमकां एक 2 ग्रावंडाचे आयकुपाक मेळटा, पूण बरो ग्रावंड मेळ्ळ्यार आमचे भुरगे बरे क्रिकेट टॅलंट मुखार सरपाक शकता. हो आमी चिंत्तावन आमी हो क्रिकेट टोर्नामेंट आयोजन केल्लें आसा. ह्या क्रिकेट टोर्नामेंटाचे प्रायज जे आसा, पयलें प्रायज तें आसा कॅश प्रायज ₹2,11,111. रनर्स अप आसा ताका मेळटलो ₹1,11,111. थर्ड प्लेस आसा ताका मेळटले ₹61,111. आणि फोर्थ प्लेस जे आसा ताका मेळटले ₹41,111. त्या शिवाय वैयक्तीक म्हणजे इंडिविज्युअल प्रायजीस खूब आसात, म्हणजे बेस्ट बॉलर, बेस्ट बॅट्समॅन जे आसा ते प्रत्येक ह्यो सगळ्यो ज्यो मॅची आसात त्यो जातल्यो निराकार ग्रावंड माशा हांगा. आनी आमी कशें आसा थंय पिचीचो मातसो अभाव आसल्यान आमकां मदीं मदीं मातसो गॅप आसा, तो गॅप धरून आमी हें केल्लें आसा. उमेद जाता सांगपाक की प्रत्येक टिमीन आमकां इतलो प्रतिसाद बरो दिलो की प्रत्येक टिमीन सांगलें की आमकां हो टोर्नामेंटाक भाग घेवपाक आवडटलें. आणि त्या निमतान तेंच्यांनी क्रिकेट म्हणजे प्रॅक्टीसूय सुरू केल्ली आसा. जसं तांकां ग्रावंड अवेलेबल मेळटा, म्हणजे तर आगोन ग्रावंड किंवा माशे ग्रावंड, थंय तांच्यांनी प्रॅक्टीस स्टार्ट केल्ली आसा. आमच्या आयोजकां तर्फे प्रत्येक टिमीक आयज आमी एक किट बॅग दिल्लें आसा, म्हणजे तांकां प्रॅक्टीस करपाक बरें किट, एक बरें दर्जेदार किट तांकां मेळत जाल्यार तांकां प्रॅक्टीस करपाक बरें जातलें अशें म्हणून तांकां आयज आमी किटी दिल्ली आसा. प्रत्येक टिमीक जर्सी आमी दिल्ल्यो आसात. आणि त्या निमतान एक बरो क्रिकेट टोर्नामेंटाची सुरवात आमच्या काणकोणच्यान एक लेदर बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट सुरवात जाल्ली आसा. आणि त्या खातीर आमकां प्रत्येक टिमी कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा. तांचे फॅन्स जे आसात, आज जर आमी एक्सपेक्ट केले की सादारण 100 लोक येतले म्हणून, जाल्यार आयज 250च्या वयर आमकां लोक आयज ओपनिंग सेरेमनीक मेळ्ळे. त्या खातीर आमी खूब आनी खूब तांकां धन्यवाद म्हणटात. एक बरो क्रिकेट टोर्नामेंट काणकोणाक घडपाचो आसा. आनी त्या खातीर जे क्रिकेट प्रेमी आसात, तुमचे ल्हान भुरगे आसतले जे अंडर 9 किंवा अंडर 14 खेळटा आसतले, तांकांय जर तुमी हांगा हाडून क्रिकेट टोर्नामेंट पळोवपाक जर प्रोत्साहीत करीत
जाल्यार फुडें वचून तांकां सुद्दां ह्या क्रिकेट टोर्नामेंटात भाग घेवपाक मेळटलो. बरे बरे प्लेयर हेजे मुखार आमकां काणकोणाक मेळटले होच हावेस आमी बाळगिल्लो आसा. ओके, सो हांव रिक्वेस्ट करता की फुडलें थोडेशें ब्रिफींग समीर तुमी करचें. They'll go on till 12th of April. The grand finals will be on 12th of April. And the last 2 days, 11th and 12th, will be telecast live on YouTube. The guests will be decided later at a later date. We are trying for the cricketer later date. अनवेलिंग सेरेमनी कोणाक गेस्ट हाडया, पण प्रत्येकाच्या मनांतल्यान एकच हें आयलें की आमचे काणकोणचे जे प्लेयर्स स्टेट लेवलाक खेळ्ळे आसात, जावं ते मागीर अंडर 14, अंडर 19, अंडर 23 ऑर ओपन भितर तांकां हाडया. म्हणटकच आज सुद्दां जर स्टेजीर पळयत जाल्यार निलेश प्रदेशा सारको जो रणजी ट्रॉफीक पयलो प्लेयर काणकोणकार जो रणजी ट्रॉफीक गोवा ते रिप्रेझेंट केलो, ताजे शिवाय बाकीचे आमचे भुरगे आशिल्ले, खूब बरें दिसता की त्याच भुरग्याच्या स्टेजीर जेन्ना प्रत्येकाक आमी जर्सी भेटयल्यो, त्यांच्या हातांतल्यान ट्रॉफी अनवेल जाली, किट बॅगां तेंच्या हातांतल्यान भेटयली. अशें आसा की एकच म्हणजे आमकां खूब उमेद जाता. चेतन देसाई हाणें आमकां सांगलें की तुमी सदांच फुडें. आयज ते स्वता हांगा नाशिल्ले, तेंचे कांय कामा कडेन ते पावले ना, पण ताणें सांगलें की आपूण आसून पूण तुमचें काम बंद दवरनाकात. क्रिकेटी खातीर जो कितें आदार जाय आनी खास करून लेदर बॉल क्रिकेट टोर्नामेंटा खातीर आनीक खातीर म्हणजे खास गांवां तेणी फोकस केल्लो आसा की बरे बरे प्लेयर सोदून काडले, जेणे करून तेंचे ड्रीम आसा की त्यांनी पयर मिटिंगेन सांगलें की कमीत कमी आपल्याक 5 तरी प्लेयर ह्या टोर्नामेंटांतल्यान मेळपा सारके तुम्ही प्लेयर हे करात, सोदून काडात, एक बरो टोर्नामेंट करात, जेणे करून फुडले येणारे काळ जो आसा काणकोणकारा खातीर खूब आनी खूब बरो आसतलो. खेळाच्या माध्यमांतल्यान आमकां बऱ्या पडटलें दिसता. थँक्यू.